नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश कंस, सोशल वर्कर. आयज तुमच्या मुखार लायव्ह काल येवपाचो आसलेलो, पूण काल एक असो इम्पॉर्टंट न्यूज आसलेलो ज्या जाग्यार रानान पयस वयचो पडलो, म्हाका लायव्ह येवपाक मेळ्ळें ना. सो आयज आतां तुमच्या मुखार लायव्ह आसा. आयज आमचो इशू जो विशय म्हणटा पळय, तो विशय एक असो विशय आसा जेचेर लोकांनी अजून विचार करपाची गरज आसा. अजून हो कदाचित व्हिडिओ मातसो व्हडलोय जावंक शकता. कशें आसा, काँग्रेसीन 70 वर्सां ह्या देशाचेर राज केलें आनी ह्या 70 वर्सांक तेंच्यांनी विविध कायदे हाडले. ते कायद्यान खूब कितें कितें आशिल्लें आनी नाशिल्लेंय बी. तसले तेंच्यांनी कायदे हाडले, मागीर तेंच्यांनी कायदे बदलले, मागीर त्या कायद्याची वाट लायली, मागीर ते कायदे तोडले, फोडले, मोडले. आयज हें जें डेमोक्रेसी बरोबर जें घडटा पळय, हें सगळें शिकोवपी ही काँग्रेस. जर तुमी बारीक विचार करून जर फाटल्या काळान वचत तर तुमकां हें समजतलें. आतां आमी मेन मुद्द्याचेर येवया. फाटल्या दिसांनी एक विशय हांवेनूय घेतलेलो, तो म्हणजे आमचो एक गोंयचो मनीस, ह्या गोंयचो ह्या गोंयचो पूत च्यारी, जो सुकूर रावतालो आनी तेजें एक घर आशिल्लें 20 पॉयंट प्रोग्रामान. हांव तें घर कशें आशिल्लें हेजेर वचना, पूण तेणी तें घर बांदलेलें. तें घर तेगेलें मोडलें. म्हाका खूब वायट दिसलें, कारण गोंयकार जो आमचो आसता पळय, तेजें घर हें केन्ना मोडचें न्हू हें हांव पयलींच्यान मागत आसा. कारण घर हें आमी एकूचदां बांदता. परत परत घर घे सारकी परिस्थिती आमची सामान्य लोकांची आसना. आमकां घरा खातीर खूब त्रास काडचे पडटा, रातीचे दीस करचे पडटा, रक्ताचें उदक करचें पडटा, भुरग्यांक टायम दिवपाक मेळना, बायलेक टायम दिवपाक मेळना, कारण आमकां तें घर जाय. तशा अवस्थेत तेणी रात दीस काम करून, अशें आयकोंक येयलें, दूद घालतालो, पेपर घालतालो, पॉलिसीज घेतालो, असली खुबशीं कामां करून तेणी ते बाबड्यान एक घर आसरो आपल्याक बांदलो. आपल्याकूच न्हू तर तेका आनीक म्हणजे टोटल 10 लोक रावताले अशें आयकलें तेज्याच कडल्यान त्या घरान. आयज त्या घरांतले लोक वाऱ्यार पडले. वाऱ्यार इन सेन्स रस्त्यार पडले. अशें आयकोंक म्हाकाय आयलें की काँग्रेस पार्टीचो जो अध्यक्ष आसा अमित पाटकर, हेणी अनाउन्स केलें दिसता तेका पर्वरीचो ब्लॉक प्रेसिडेंट करता म्हणून. आनी खंय तरी तो जो च्यारी आसा तो खंय तरी नोट जालो. तेका ब्लॉक काय तुमी प्रेसिडेंट केलो ना, पण तेजें घर मोडलें. आनी घर मोडल्या उपरांत एक माणुसकी म्हणून आसता न्ही, एक मनशाक माणुसकी. हांव वाट पळयतां काँग्रेसीचे कितकेशे जाण तेज्या घरा वयता काय म्हणून. तेका दिलासो दिता, तेका समजयता, बुजयता, किंवा तेका काँग्रेस पार्टी 70 वर्सां राज्य केला तुमी ह्या देशाचेर. 70 वर्सां आनी तुमच्या एका ब्लॉक प्रेसिडेंट, एक असो तुमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट जावपाचो आशिल्लो, तुमच्या मनान नासलेले आय डोंट नो, पण तेका हांव कन्सिडर करता, कारण तुमी अशें उलयले ना. तेणी स्वता हो स्टेटमेंटूय दिला. तेजें घर तुमी वाचोवपाक शकले ना. 70 वर्सां तुमचे पार्टेन राज्य केलें ह्या देशाचेर आनी तेका एक घर तुमच्यान दिवपाक जालें ना. अशें आयकोंक येता जे DLFचो प्रोजेक्ट आसा पळय, जेका आमी डिस्ट्रक्शन म्हणून फाटल्या दिसांनी खूब लोकांनी आवाज काडलेलो, तो खंय काँग्रेसीचो जावंय, कोणाचो तरी घोव तो, आनी तेजो जावंय. तेज्या प्रोजेक्टान खंय खुबशे जागे आसा. खुबश्या लोकांक दिसता काँग्रेस खंय ह्या देशाक वाचयतली, ह्या आमच्या गोंयाक वाचयतली. तर म्हाका दिसता आमकां वाचोवपाची बागीरची गजाल, तुमी तुमचो जो ऑफिस बॅरल आसा, तुमी जेका ब्लॉक प्रेसिडेंट करूंक सोदताले, तेका एक घर घेवन दिया, तेका एक जागा घर घेवन दिया. आमकां विश्वास पडटलो ही पार्टी कितें तरी करतली म्हणून. आयज पासून
तुम्ही अशें उलयलेले ते एक नाल बी दिल्लो फोंडान घालपाक. सो म्हाजें अशें मान्यता आसा ही काँग्रेस पार्टी फोंडान घालपी पार्टी. हेणी 1990s एक बील हाडलेलें. सॉरी, नेटवर्क इश्यू आसा, तुम्ही समजून घेवपाक जाय. हांव हांगा रावता पळय, हांगा एक स्कूल आसा, तेंच्यांनी आमकां वचपाक रस्तो दिलो ना. तशेंच PWD वचो सुदीन ढवळीकर तेणी फोडून थंयसर पायपां घालून आनीक प्रॉब्लेम केला. आनी आतां आमी हे जे जिओ बिओ घेता पळय, हे सुरवातीक फूल नेटवर्क दिताले, आतां कांयच आसना. म्हणजे सगळ्यांनी चिंतलेलें आसा सगळ्या लोकांक, आमी बारीक लोकांक पिळून खावचे अशें चल्लां. हे नेटवर्का खातीर उलयतां. दिस वॉज नॉट अ पार्ट ऑफ माय दिस. तर त्या आमच्या भावाक, त्या गोंयकाराक DLFान एक जागो दिया मरे. व्हडलें आहा मरे. तुम्ही 70 वर्सां राज्य केल्लें. तुम्ही जर तुमच्या लोकांक सांबाळूंक शकना, देश सोड गोंया सांबाळटले तुम्ही. आतां आमी मातशें तेलंगणान या. हांव वक्फ बोर्डाचेर मागीर येता. तेलंगणान या. तेलंगणान खंय 400 एकर जंगल काबार केलें विदीन नो टायम. हांगा तरी आमी प्रोटेस्ट करून मातशें आडयताले. 400 एकर. आतां तुम्ही विचार करात, 1 एकराक 4000 स्क्वेअर मीटर जागा असता, म्हणजे 400 एकरांक किती. आणि अक्षरशः त्या जंगलातली जनवरां, लोक गेले ना रे, लोक जशे हांगा भियातान पळय तशे थंय बी भियातान. हांगा एका राक्षसाक भियातान आनी थंय दुसरो राक्षस. हे सगळे राक्षसूच. हेंकां आमी मनीस म्हणून केन्नाच पळोवपाक जायना. हांव कित्याक तें मागीर सांगता. ते लोक थंय गेले ना, पूण ती जनवरां JCP आडोवपाक येयली. हत्ती, व्हिडिओज आसा. वाघ, बाकीचे जी बारीक जनवरां आसा ती. आनी आयज थंयसरली परिस्थिती कितें काय म्हटल्यार जनवरांक लोकांगेर येवचें पडटा. बाबा कितें जेवण दी म्हणून. जनवरांक रस्त्यार येवचें पडटा, लोकांच्या घरांनी कितें जेवण दी म्हणून. आयज ही परिस्थिती. हेज्या वयर आनीक सांगता, IT पार्क खंय तो. आनी हो सरकार जो तेलंगणाचो सरकार आसा, तेका अशें दिसता त्या लोकांनी 90 आवर्स काम करचें म्हणून. 90 आवर्स. आतां तुमी विचार करा, हेंच्यो तकल्यो खंय पर्यंत आसा त्यो. हे देश चलयतले काय देश फोंडान घालतले आनी आमच्यो किडण्यो सुद्दां काडून विकतले. हेंकां जर आमी परत सत्तेर हाडले जाल्यार. कित्याक उलयता मागीर सांगता. हेंकांय हाडपाचें ना जे आतां आसा. दोगूय जाण एकूच ते. याद धरा. तुम्ही ते आयकलां. आमी झगडया रे दीसभर. सांजचे एकाच बारान बसून एकाच ग्लासान दोगूय जाण पिवपी. ह्यो गजाली. आनी आमी मूर्ख. हे थोडे एजंट आसा ते मूर्ख. आतां म्हाका खबर ना कोणाचो फायदो लुकसाण कितें तें. पण आतां पॉयंटार येवया. ती जनवरां खंय बाबडी घरांनी पावली लोकांच्या जेवणा खातीर, उदका खातीर. येद्यान IT पार्क जाय कित्याक तुमकां. तुम्ही क्वेश्चन करता न्हू गोंयान IT पार्क येता तेन्ना. आतां हांव तुमकां क्वेश्चन करता. म्हादई करून सगळ्यांनी बोब मारली. म्हादई आडयली कोणी? केन्ना विचार केला कोणी? सगळे म्हणटात एडवोकेटांचेर इतके पयशे गेले, इतके करोड गेले, इतके लाख गेले. अरे खंयचो सरकार आडयता म्हादई? हेजेर उलयता तुम्ही? आसा दम तुमकां? काय एजंटगिरीत करतल्यात फक्त? मुद्दम एक न्यूज पळयचो. म्हादईन खंय रेंवूय काडटा. ते बी काल एक ब्रेकिंग केला आमी. म्हणजे पळयात, हांगाय बी डिस्ट्रक्शन, हांगाय बी इलिगल आनी थंय बी तेंच. ओव्हरऑल म्हाजो जो सांगपाचो जो मुद्दो आसा पळय तुमकां, हे काँग्रेस करप्शनान BJPचे बापूय. कशें तें हांव सांगता तुमकां. BJP वाले कोण ना. BJP इज फॉर्म विथ काँग्रेस. म्हणजे BJPक जे शिकयला पळय, चोरप कशें, नागोवप कशें, फटोवप कशें, डिस्ट्रक्शन कशें करप, फटिंगपणां कशी करप, स्टेटमेंट फटिंगपणाचे कशें दिवप, हे सगळें काँग्रेसीन शिकयलां. तुम्ही बारीक विचार करात. स्वता खाम BJP असो आमदार आसा कितके विचार करात, कळटलें तुमकां. हेंकां शिकोवपी काँग्रेस. आयज बोमा डिस्ट्रक्शन हे केन्ना हे काँग्रेसीनूच केल्लें. तेन्ना काँग्रेसीन विचार केल्लो हेंचो. आनी आयज जर हांगा काँग्रेस आसली जाल्यार विचार करपाची.
केन्नाच करची ना. हेज्या खातीर आमकां खुबश्यो गजाली समजून घेवपाची गरज आसा. खुबश्यो गजाली तेतून हांव थोडोसो टायम घेता, हांव चड टायम घेयना तुमचो, कारण सगळे आतांच उलयले न्हू काय तुमी विसरतलेत. कारण थोड्या लोकांक संवय आहा ती, ह्या कानान ऐकले ह्या कानान सोडून दिले आनी मागीर बोवाळ घालपाचे. आमकां फटयले, आमकां सतयले, आमकां नागयले, आमकां हें केलें, आमकां तें केलें. आमी समजोन केन्नाच घेयना. आमी फक्त फादर मारपाक जाणा, कमेंट मारपाक जाणा, लायक करपाक जाणा. भायर येवन आवाज काडून उलोवपाक जायना आमच्या कडेन. पळय, गोंय गोंयकारपण अशें एकटो विजय म्हणून आहा, एकटो आमदार, तो उलयतालो. आयज हांव तेजोच एक भाग घेता. आमी जर गोंया आमकां वाचोवपाक जाय, आमकां जर गोंया पयलीं जशें 90s आशिल्लें तशें करपाक जाय, तर आमकां रिजनल पार्टी हाडची पडटली. परत उगडास करता, आमचो देश आजाद करच्या खातीर आमकां क्रांती हाडची पडलेली. गोंया आजाद करपाक क्रांती हाडची पडलेली. आनी आयज हे जे लोक आसा पळय, जे आमचे रूल करतात, हेंच्या पासून आजाद करपाक गोंया स्पेशली परतूय क्रांती हाडची पडटली. आनी ती क्रांती भुरगे हाडटले. हे एजंट आनी हे दलाल न्हू, हे जे दलाल थोडे भोंवता पळय ते न्हू, भुरगे हाडूंक शकता, जे निस्वार्थ आपले बोल्सांतले पयशे घालून ह्या गोंया खातीर काम करतले. निस्वार्थपणा. लिडर फटींग आसता, लिडर हो सदांच फटींग आसता. आमी सगळे जाण जाणा, ल्हानपणा पासून आमकां तेच शिकयलां. परत एकदां सांगता, जर तुमकां कळना जाल्यार परत एकदां उलयता. एका महान लिडरान सांगलां, नांव मागीर सांगता तेजें, क्रिटिसिजम इज अ बॅकबोन ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा तो. फक्त आपणाक डायरेक्ट कांय सांगनाका, आपले करीत राव. समजता तुमकां? हें जें कितें चल्लां पळय आयज, आपले सगळे करीत रावता पळय, हो मुद्दो तो. म्हणजे हेतून जो मेन मुद्दो आसा तो कोणा कडेन येयना. मेन मुद्दो आसा तो कोणा कडेन वयर, तेजेर कोणूच उलयना. आयज तुमी आनी आमी मेळोन ही क्रांती हाडपाक जाय. परत एकदां उलयतलो, लिडर फटींग आसतले, पूण ते क्रांतिकारी फटींग हाडचे ना. तेंच्यांनी फटींगपणा करपाक क्रांती हाडूंक नाशिल्ली. आनी तेंच्यांनी जें कितें केल्लें पळय ते फटींगपणाचें करूंक नाशिल्लें. क्रांती डॉक्टर जॅक शिकेरान हाडलेली. तो फटींग. आयज परत एक प्रश्न विचारता, तुमी भाऊसाहेब बांदोडकर करून उलयता न्हू, गोंय विकपाक तोच गेल्लो म्हणून तुमीच थोडे लोक उलयताले. डॉक्टर जॅक शिकेराची पार्टी आसा, UGDP 2 पानां. केन्नाच विचार केला तुमी? विजय सरदेसायची गोवा फॉरवर्ड पार्टी आसा. आतां तुमकां बारीकशी गजाल सांगता, सदां डिफेक्शन म्हणटा पळय हें काँग्रेसीन जालां. बाकीच्या खंयच्या पार्टीन जालां पळयलां तुमी कोणी? म्हणजे तुमकां कळपाक जाय, फटींगपणा करपाक काँग्रेसीनूच सगळ्यांक शिकयला. आनी ही जर काँग्रेस एक्झिस्टिंगान गोंयान उरली तर हे जे आमचे क्रांतिकारी भुरगे आसा, हे जे थोडे गोवा फॉरवर्डाच्या हेंकाय पाड घालतली. हांव परत एकदां, म्हाजे आरोप आसा हे सगळे काँग्रेसीचेर, कारण हेंच्यांनी फटींगपणा करपाक PhD केल्या. PhD. एकूच बारीकशें उलयता हांव. एक बील पास जाल्लें हालीं वक्फ बोर्डाचेर, अमेंडमेंट बील पास जालें. हे बिल इम्प्लिमेंट केल्ले PV नरसिम्हा राव म्हणटा पळय, तो प्रधानमंत्री तेन्नाचो इन 90s. आनी त्याच टायमार तेणी एक स्लोगन दिल्लो, आमकां म्हणजे तुमकां कळपाक बरें. आतां म्हाका हे जे पळयता पळय मागीर पळयतले तुमकां सगळ्यांक कळपाक बरें. आमकां एक स्लोगन दिल्लो, हम दो हमारे दो. उगडास येता तुमकां कोणाक? येता? त्या टायमाले कोण आसा किंवा आयकला आसतले आई बाबा कडल्यान बी, केन्ना टीव्हीचो एडवर्टायज पळयला आसतलो. हम दो हमारे दो अशें आमकां सांगताले ते. जल बचाव म्हणून तेन्नाय सांगताले ते आमकां. आनी तेंच्यांनीच म्हादई हाडयल्या, याद धरा, तेंच्यांनीच म्हादई हाडयल्या. हे जे म्हणटाले पळय जल बचाव, हेंच्यांनी म्हादई हाडयल्या. ह्या चोरां बद्दल मागीर उलयता, अजून सोंपोंक ना न्हू कांय, खूब टायम आसा. आतां आनी एक सांगता, हे बील पास केल्लें, आमकां तो स्लोगन लायलो, हम दो हमारे दो. आनी जेंकां 12-13 आसा पळय तेंकां दिली काडून सबसिडी. हो खंयचो न्याय? 90सां काँग्रेसीन हो न्याय कोणा बरोबर केल्लो? आयज हांव सगळ्यांक तुमकां क्वेश्चन विचारता. टॅक्स आमच्या कडल्यान घेतालो, सबसिडी तेंकां दितालो. हो काँग्रेसीचो न्याय? हो काँग्रेसीचो न्याय.
न्याय जर करता न्हू जाल्यार ती आमी म्हणटा पळय आमच्या देवाची जी न्यायमुर्ती आसा पळय, न्यायाची जी आमची देवी आसा तिच्या दोळ्यार कपडो बांदला काळो. खबर आहा कित्याक बांदला तो? खबर आहा तुमकां कित्याक बांदला तो? थोडे कितेंचे कितें उलयतना लायव्ह येवन आयकनाकात तेंचे, कृपा करता, पांया पडटा जाय जाल्यार तेंचे आयकून तुमी पिशे जायत. फाल्यां तुमकां IBH बीन घालचे पडटले, कित्याक हे लोक उलयतात तशे. काळो कपडो बांदलेलो आसा कारण भेदभाव करूंक जायना म्हणून. हो म्हाजो, हो तुजो, हो भेदभाव जावंक जायना म्हणून. अजून एक सांगता, तिच्या हातीन एक तलवार आसता आनी एका हातीन तागडी आसता. तागडी जोखपाक आमी वी द एडवोकेट्स जोखपाक, आनी तलवार आसता पळय हे जे आरोपी आसा, हे जे कोण जे राक्षस आसा त्यांचो संहार करपाक न्यायपुर्तीच्या हातीन सुद्धा हे सगळें आसता. आमी केन्ना हेचो विचारूच केलो ना. तेच आमी म्हणजे आमी उलयतना तेतून उलोवपाक जाय. म्हणजे तुम्ही विचार करपाक जाय 90s जे त्यांचे जे धोरण आसलेले, त्यांचे जे मनसुबे आसलेले ते कितें आशिल्ले आनी आतां कितें आसलेले जाल्यार कितें आसपाचें ते. आतां आसलेले जाल्यार कितें आसपाचें ते. चड टायम घेवचो ना. परत एकदां म्हाजो अर्ज आसतलो, कोणाचेच आयकनाकात. आमी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक, आयज तुमी जे सगळे यंग भुरगे आसा, फुडें सरा मरे. फाल्यां गोंय तुमकांच पळोवपाक जाय. आमी मंत्र्यांच्याच भुरग्यांक चान्स दिवया अशें आयकता. आतां पणजेचो आमदाराचो चेडोय उबो रावतलो खंय, कालांगुटाच्या आमदाराचोय चेडो उबो रावतलो खंय. तेंच्यांनीच करपाचें रे. आमी कितें फक्त तेंची तोंडां पळोवपाची? मागीर म्हाज्या सारके मनीस भायर येवन बोवाळ घालतलेच न्हू. तेंचे एजंट भोंवतले मागीर. आमचें कितें? चारी बाबडो पडलो रस्त्यार. काँग्रेसीक पडलो फरक? परत एकदां विचार, पडलो फरक? गेले तरी तेजे कडेन ते म्हटले तरी बाबा आमी तुजें करता कितें अरेंजमेंट. म्हणजे चिता हेंच्या पार्टेंतले जे जे लिडर आसा, पद अधिकारी आसा, तेंचे हे कांय करूंक शकना. देशाचे सोडया, गोंयचे कितें करतले? हे परत आमदार निवडून हाडटले आनी बीजेपीक जिखतले आनी तो सुशेगाद आपले सरकार करतले आनी आमी दोनी हातीन मागीर ताळयो मारतले, आमी मारतले आनी थोडे जाण जे एजंट आसा पळय ते सुशेगाद बसतले. ह्यो गजाली घडटल्यो. हेज्या खातीर आयज क्रांती जाय. क्रांती म्हणजे कितें खबर आहा तुमकां? म्हाका कमेंटान सांगचें. फिरोज बाब तुवें एक कॉमेंट घातला, सर यू आर रायट, ओन्ली नीज गोंयकार फुडले येना. रायट, ओन्ली नीज गोंयकार. हांव तेंच उलयतां. म्हाका पळोवपी हांव सगळ्यांक सांगता, हांव तेंच उलयतां. ओन्ली नीज गोंयकार, नॉट दिल्ली रिमोट. नॉट दिल्ली रिमोट. हे फाल्यां इकतले आमकां, इकतले. तुम्ही विचार करा, दिल्ली रिमोट राम राम म्हणपी खापरेश्वराक उडयलो आनी आतां ते सातेरी देवी कडेन पावले. म्हणजे तुम्ही विचार करा, जर आमी सुदारले ना न्ही, आमी केन्नाच सुदारचे ना. आमी कितें करतात, वचोन सोरपांकूच दूद दितात. कळ्ळें? हे खेपे हांवें थरयलां, नागपंचमी कडेन सगळ्यांक दूद हांव पार्सल पावयतलो 40 लोकांक, 40 आमदारां सगळे. मागीर म्हाज्या नजरेन सगळे सोरोबे. एक वेळ किंग कोब्रा म्हणून आसता पळय, तो कोब्रा तो चावात जाल्यार आमी वाचतले, पूण हे न्हू. म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा सगळ्यांक गोंयकारां कडेन, मातसो विचार करात. तेलंगणाचे जे कितें घडलें पळय, थंयसर जनवरां खंय रस्त्यार पावली. आमी आतांच सुदरोया अशें आयकता, वाघेरी हिल सुद्दां इकलें म्हणून. ते लोक, ते टायगर, थंयसरले हत्ती, थंयसरली बारीक जनवरां, कोले, सोंशे, साळ, घोरपट, जाका गार म्हणटात आमी, ते अशी कितकीशी अनेकशी जनवरां आसा, स्पेशीस आसा, मगरां. आमी नो प्रॉब्लम आसा थंय. हांव एक्चुअली कालूच पळयलाय बी हांवें. ही फाल्यां जर आमच्या घरांनी येयली जाल्यार कितें जातलें? तांकां जेवण मेळना, आमकां खातले ते. म्हणजे आमी वोट मारून आमचे जे मरणाचेर येयल्ले लोकांकूच आमी निवडून हाडटले. रायट? बरोबर न्ही? आतां आमी तें करपाक जाय काय आमी क्रांती करून गोंया आमच्या हातीन दवरपाक जाय, तें तुमी थारोवपाक जाय. वक्फ बोर्ड केलें म्हणून आमी बोवाळ घालया नाका. ते 90s केल्ले आनी तेन्ना कितें घडलेलें म्हाजे पेक्षा बरें आमचे मुस्लीम भाव सांगतले. अजुनूय हांव सांगता, कोणाच्या फायद्याचें आसना तें.
कोणाच्या फायद्याचे कितें तरी करा. ते फाल्यां बीजेपी, काँग्रेस, आम आदमी ती खंयच्योय पार्टी आसूं ह्यो, हे आमचे फाल्यांचे कांय करचे ना. आमचो फायदो फक्त आमचे लोक चिंततले. जेका जॅक शिकेराचे प्रिंसिपल खबर आसा पळय ते चिंततले. जेका क्रांतिकारीचे जेंच्या आंगान रगत आशिल्ले पळय ते चिंततले. आनी गोंया खातीर जेंच्या आंगान रगत शिस्ता पळय, शिस्ता सारकें ते चिंततले. हे एजंट आनी भडवा चिंतचे ना. आय एम सॉरी टू से, बट हेंकां आतां म्हणचें पडटा हें आतां. कित्याक हेंकां कांय फरक पडना. आमी आमच्या भुरग्यांक सोडया नाका. आयज गरज आसा त्या भुरग्यांची, गरज आसा. विचार करात, विचार करात आनी एकठांय रावात. एकठांय रावले अशें तोडटले, वांगडा रावल्यार जावचें ना, भियातले. आयज बडी दाखोवपाचो न्हू, बडी मारपाचो टायम येयला. हेज्या खातीर हें सगळें सोडात आनी क्रांती हाडात. आमचो विजय आसा, आरजी आसा, UGTP आसा. ह्यो गोंयच्यो पार्ट्यो, गोंयच्या जमनींतल्यान जल्मालेल्यो पार्ट्यो. हेंकां आमी चान्स दिवया न्ही. हेंकां आमचें म्हणून आमी चान्स दिवया. आमी वावुरया तेंच्या. हांव वावुरतलों. कोण कोण रेडी आहा म्हाज्या बरोबर वावुरपाक सांगा म्हाका. जेका गोंयची चिंता आसा तो रेडी आसतलो, आनी जेका कांयच पडलेलें ना तो रेडी आसचो ना. हांवें तुमकां बारीकशें एग्जाम्पल दाखयलें. बेळगांव रस्त्यार मोदी देवूळ आसा हनुमानाचें, त्या लोकांनी सोडलें ना पळय. विचार करात, कर्नाटकाच्याच लोकांचो विचार करात. त्या लोकांनी सोडलें. आनी एक गजाल वयता वयता सांगता हांव. आयज म्हाका दिसता गुजराती, मारवाडी, राजस्थानी दिन म्हणून आमच्या CMान साजरो केलो. फाटल्या दिसांनी बिहारींचो केल्लो. हांव एक गजाल सांगता. कर्नाटकानूच वचचें, आमी खंय पयस वचचें नाका. थंय कन्नड ही कंपल्शन आसा. मातशें विचार करात. तुमी तमिळनाडूत वचा, ते तेजी भाशा सोडून दुसरी भाशाच उलयना, खबर आसून उलयना. आनी आमी तेंची भाशा उलयतात. आमी आमची भाशा तेंकां शिकपाक सांगिना. आयच्यान हो एक विचार ठाम असो मनांत दवरा. ठाम. गोंयांत रावतलो जाल्यार गोंयची मायभास कोंकणी ही शिकचीच पडटली. हिंदी, मराठी आमची मायभास न्हू, कोंकणी ही कंपल्शन. हें आसपाकूच जाय. ती फाल्यां स्कूल, कॉलेज, युनिव्हर्सिटी कितें आसूं, ही फाल्यां दिल्लीची स्कुलां आसूं, गोंयांत जें स्कूल येयलें तेका कंपल्सरी कोंकणी भाशा ही आसूंक जाय. तुका धंदो करपाचो आसा गोंयांत, कोंकणी शीक ना बोगार खोड मारून धांवणोवपाचें. आतां तर हें करचें पडटलें. येन्ना धरूच विचार करात. सरकार रोड बांदता आनी हे दिल्ली बेस स्कुलां त्या रोडांचेर आपल्यो बशी पार्क करता. म्हणजे तूं फाल्यां विचार कर, आमच्या घरान फाल्यां घुसपाक चड टायम काडचे ना जर आमी ह्या दिल्लीच्या हातीन जर सगळे आमचे काडून दिले. ह्या म्हटलेलें पळय, चावयो काडून दिल्या चोरांच्या हातीन. आतां थोडे लोक भायर सरले उलोवपाक, ह्या चोरांक नाका, आतां दुसऱ्या चोरांक चान्स दिवया म्हणून, तेंच्या हातीन दिवया म्हणून. ते करतले आमी? कॉमेंटान सांगा म्हाका. एका चोराच्या हातींतले काडून दुसऱ्या चोराक दिवया आमी? सांगात. काय आमी स्वता आमचो गोवा चलोवया, आमचें राज्य चलोवया? सांगात. जाता? रेडी आहा तुमचें करपाक? जातलें? स्वता आमी आमचें राज्य चलोवया. आमकां नाका रे. कितें गरज आसा रे? कोण शिकले रे हे? कोणाक कितकें खबर आसा हेंकां? वाचूंक तरी येता मरे एप्लिकेशनां थोड्यांक? नांवां सांगना, लज जातली. हेंकां उलोवपाक कळना. हे वाचतले? आयज गोंया हो गोंयकार राखूंक शकता आनी गोंयची मायभास हे आमीच राखूंक शकता. जो बी गोंयान येतलो तेका कोंकणी कंपल्शन आसतली, तेका कोंकणी उलोवचीच पडटली. कोणूच आमी तेजे कडेन दुसरी भाशा उलोवंक जायना. जर ताका कोंकणीर कांसुलार मार काडूं, कांय इशू ना. तेंच्या गांवांत चलता, आमच्या गांवांत कित्याक ना? सिंपल. कर्नाटका पळय, इतकें उदक आसून ते आमकां मादई दिवंक सोदिना. आनी आमी कितें करता? कोणाक भलत्याकूच गाळी सवता. आमी जो मेन कोण आसा तेका गाळी सवना, कारण ते एजन्सी बसले न्हू, सगळ्यो मदीं एजन्सीज आसा थोड्यो, कळ्ळें? तें चलना. हेज्या खातीर गोंयाचे विशय आनी गोंयांच्या म्हणजे गोंयचे लोकांचे विशय, मेन म्हणजे गोंयकारांचे विशय हो गोंयकारूच सोडूंक शकतलो.
खंयचो रिमोट कंट्रोल बेस सरकार न्ही. फुडल्या लायव्हान अजून खूब कितें कितें आसा तें बी तुमकां दिता. म्हाका वेळ काडून तुमी पळयलोत. थँक्यू बाब, बरो घातला कमेंट. देव बरें करूं तुजें. फक्त इतकेंच आसा, कमेंट्सान कांय जावचें ना. आय एम नॉट हंग्री फॉर युअर कमेंट्स अँड लायक. रियली, आय स्वेर ऑन गॉड, आय एम नॉट हंग्री फॉर युअर कमेंट्स. आय एम हंग्री फॉर युअर action. I'm hungry for your action. I want everybody to take action against this. Doesn't matter, it is Aam Aadmi Party, BJP, Congress, all remote set in Delhi. They are absolutely list bordered for governance. थोडे इंग्लिशीन सांगले कारण थोड्यांक कळना, मागीर कोंकणीन उलोवचें पडटा. आनी एक गजाल, आमी जो पर्यंत स्वताक समजयना तो पर्यंत आमी दुसऱ्यांक समजोवंक शकचे ना. आनी एक, राम राम करून आमी सदांच उलयता. हांव म्हणटा जय श्रीराम, म्हाजो आराध्य देव. शिवाजीक हांवूय मानता, पण त्याच बरोबर सातेरी ही म्हाजी देवी, म्हाजी कुळ देवी माऊली. सातेरी ही म्हाजी देवी. खापरेश्वर हो आमचो राखणदार. जसो म्हाजो भूतनाथ आसा, जसो म्हाजो राष्ट्रोळी आसा. हेच्या खातीर हांव थंय गेल्लो. हांव पॉलिटिक्स करपाक वचोंक नाशिल्लो. पॉलिटिक्स करपी लोक खूब आसात. तांकां तें देवूळ मोडलें म्हणून कांय फरक पडना. 2 म्हयने जाले, पडलो कोणाक फरक? एकटोय फुडें सरता, बाबा तें देवूळ आमी ती घुमटी कशें कितें, कोणाकूच पडला फरक? हेज्या वयल्यान मातशी देख घेया. इवन जर बानासतारी सुद्दां जालें जाल्यार हेंच घडटलें. आमकां जर हें मुळा पासून जर थांबोवपाचें आसा, मुळा पासून जर हें आमकां बंद करपाचें आसा, तर आमकां क्रांतीक हाडचीच पडटली. आनी तेज्या खातीर गोंयच्यो पार्ट्यांतल्या भुरग्यांचें रगत आमकां आयज जागोवचें पडटलें. कारण हे जे थोडे जे आहा पळय लाचार, हेंच्या कडेन कांय जावचें ना. कांय जावचें ना. आयज त्या भुरग्यांकूच फुडें हाडचें पडटलें. हांव लिडरांचें उलयना, मिसगायड कोणी जावचें न्ही. आय एम नॉट बॉदर्ड फॉर एनी लिडर. पण त्या भुरग्यांनी कांय चुकी करूंक ना. तेंच्यांनी खऱ्यांनी काम केल्लें. आयज ते भुरगे परत म्हाका जाय, गोंया खातीर जाय. जशें गोंय, जितकें गोंय म्हाजें न्ही, तितकें गोंय तुमचें. म्हाका पळोवपी प्रत्येक जाणाचें, ह्या गोंयचे क्रांतिकारी भुरग्यांचे, ते आरजीचे आसतले, गोवा फॉरवर्डचे आसतले, UGDPचे आसतले, हेंचें आयज हे सगळ्यांनी एक जावपाक जाय. आमी म्हटलें पळय आत्ताच, आमी सगळे एक जाले जाल्यार पॉसिबलूच ना तोडपाक. तेन्ना म्हादईन जे आतां इलिगल सँड मायनिंग जाता तें बंद जातलें. तेन्ना वाघेरी हिल जे आतां प्रॉब्लेम जाला पळय तें बंद जातलें. खंयचो लुंगीकार येवन थंयसर जे आतां इको फ्रेंडली टुरिझम करपाक सोदता तें बंद जातलें. हें जें डिस्ट्रक्शन जालां तें बंद जातलें. तेन्ना बंद जातलें. तेन्ना गोंयकार गोंया बद्दल विचार करतलो. खंयचो आमदार मंत्री स्वताच्या बायले भुरग्यां बद्दल न्हू, गोंयकार गोंया बद्दल विचार करतलो. तेन्नाच हो बदलाव येतलो. आनी हो विचार क्रांती करपी भुरगेच, क्रांती हाडपी भुरगेच करूंक शकतले. क्रांती हाडपी लोक करूंक शकतले. जे सिकेर सारखे प्रिन्सिपलाचे, सिद्धांताचे मनीस करूंक शकतले. हे चोर न्हू. हे चोर चिंततले आमी कशे चोरतले, म्हाजी बायल भुरगींक कशी हें करतले. हे दीस इज अ वॉट चल्लां. सो चड टायम नाका, खूब उलयलो हांव. आयकून घेतल्या बद्दल देव बरें करूं. आनी एकदां आमी चान्स दिवया, एकदां चान्स दिवया आनी पळोवया गोंयचे भुरगे कशें काम करता ते. परत एकदां उलयता, लिडर न्हू, आं, खंयचोच लिडर न्हू. गोंयचे भुरगे, भुरगे इन सेन्स जर 100 भुरगे आसलेले 100 लिडर जाले. डिसिजन वील बी टेकन बाय 100 hands and 100 people. And that decision will be in favor of our state. हे म्हाज्या कडल्यान आयकून घेयात. आयज कितें जालां, थोडेशे बोडकां हे डिसिजनां घेता स्वताची आनी ती घालता दुसऱ्यांचेर. हे सगळें घडटा. एनिवेज, म्हाका आयकल्या बद्दल म्हाजे थोडे विचार तुमच्या तकलेन कितके गेले म्हाका खबर ना. कितके तुमी समजले म्हाका खबर ना. जर तुमकां खऱ्यांनीच दिसता गोंय हें वाचोवपाक जाय, आयज जें सगळें जंगल सोंपलां, आयज भुरग्यांक नाका ती गरमी सोदची पडटा, आमच्या कडेन जायना ती भुरगीं बसता, म्हणजे आयज जें चल्लां पळय हें जर तुमकां वाचोवपाचें आसा न्ही, तर आमी मेळून क्रांती हाडपाक जाय. थोडी बोडकां हांगा प्रोटेस्ट, थोडी थंय, हेतून कांय जावचें ना.
नोबडी इज बॉदर्ड. कोणाकूच फरक पडना. क्रांती म्हणजे कशी म्हटलें न्ही हांवें. 10,000 भुरगे जेन्ना उठ्ठले तो एक डायलॉग आसलो कोंकणी पिक्चरान, जेन्ना गोंयकार उठ्ठा पळय तेन्ना तुमची कशी फुट्टा, अशेंच कितें तरी. बरें दिसना आतां फेसबुकार उलोवपाक. तें परत करपाची गरज आसा. वी कॅन डू दीस. पळय कोणाची हिम्मत आहा जाल्यार. देव बरें करूं.